कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार। खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर। कारवार शेजवाड रेल्वे स्टेशन रस्तो वाहन संचाराक अपायाच्या स्थितीत। कारवारचा रेल्वे स्टेशन रस्तो हो खूप अरुंदसो असून या रस्त्यान प्रवासी, खाजगी आणि कैगा प्रकल्प केंद्रार वयचे खूप अशी अवजड वाहना वयते रावतात। जाल्यार या रस्त्यार काही जाग्यार रस्त्या बाजूच्या झाडाच्या खांदी झाडा झुडपा या रस्त्यार येऊन वाहन चालकाक वाहन चालवूक खूप कष्ट सहन करचे पडता। हेजी पयली या विषयाचेर कितल्याशा समाजसेवकान व्हिडिओ चित्रण किंवा याबद्दल सत्य परिस्थितीची जाणीव करून संबंधित सरकारी अधिकाऱ्याले लक्ष वेधिले, पण अजूनही खिंचकणे काय ना। हे अधिकारी अहितकर घटना घडचे वाट पळयतात का कितें असो संशय येता असे सार्वजनिक आलो प्रश्न। रेल्वे स्टेशन रस्त्यार बुधवारा 4 जूनाक सकाळी शेजवाडा हिंगा अशाच एक घटनेन सुमार अर्ध तास वाहन संचार स्थगित जावन ट्रॅफिक जाम जालो आणि वाहन संचाराक खूप अडथळो जावन प्रवासी त्रासात पडले। या रस्त्या बाजून आशिल्ल्या संचाराक व्यत्यय हाडच्या रुखा खांद्याबद्दल आणि वीज तारीबद्दल कारवारचे समाजसेवक श्री छत्रपती शिवाजी सेवा समितीचे अध्यक्ष जनार्दन गांवकार हेमी PWD खात्याक दिल्ली। तेमकां अर्ज दिवन जागृत केले तरी तेमी कानमनार घेतले ना। आता तरी संबंधित खात्यान या रस्त्या अभिवृद्धीचेर भर घालून वाहन संचाराक अनुकूल करून दिवचे असे जनार्दन गांवकार हेमी विनंती केला। खबर सांगता हरेश नाईक। हत्ती ब्रिजाचे काम 90% पूर्ण। कारवार जोडा तालुक्याच्या रामनगर अनमोड रस्त्यावेल्यान हत्ती ब्रिजाच्या वाठारात गेली 7 वर्सां पावसाळ्यात वाहन अडकून पडून महामार्ग बंद जातालो। जाल्यार आता हत्ती ब्रिजाचे काम 90% पूर्ण जाल्ले असून या ब्रिजावेल्यान वाहतूक सुरू जाला। देखून सलग 7 वर्सां यत्ना भोगत्या प्रवाशांक आणि वाहन चालकाक दिलासा मेळिल्लो आसा। बदली जावचे कंत्राटदार, राज्य आणि केंद्र सरकाराचे जाल्ले दुर्लक्ष, पर्यावरण प्रेमीचो विरोध आणि रान खात्याचे अडथळे देखून गेली 7 वर्सां बेळगाव गोवा राष्ट्रीय महामार्गाचे काम कासवाच्या गतीन सुरू आसा। जाय त्या जाग्यार कामा लागून खंडून दवरिल्ले रस्ते पावसाळ्यात अडचणी हाडतात। देखून रस्त्याचेर मोठमोठे खड्डे पडून तेतूंत उदक आणि चिखल भरिल्ल्यान वाहन चालकाक तेजो अंदाज येना। असल्या स्थितीत गेली 7 वर्सां ह्या महामार्गान वयच्या वाहन चालकाक आणि स्थानिकांन यत्ना भोगिल्ले आसात। आज बी जाय त्या जाग्यार अशी स्थिती आसा। जाल्यार ह्या वेळार रामनगर अनमोड रस्त्यार चिखल जाल्ल्या जाग्यार कंत्राटदारान डांबरीकरण केल्लें आसा। तशेंच हत्ती ब्रिजाचें काम सुरू जाल्ल्यान ह्या पटी रामनगर अनमोड रस्त्यावेलो प्रवास सुखदायी जाल्लो आसा। नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार। 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार। तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार। एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या। नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार। शिरसी उपविभागात बीट व्यवस्था व्यवस्थित कार्यरूपाक हाडतले नूतन DYSP गीता पाटील।
शिरसी उपविभागाच्या व्याप्तीत बीट व्यवस्था व्यवस्थित कार्यरूपाक हाडतले अशें शिरसीचे नूतन DYSP गीता पाटील हेमी सांगले. तेमी तेमगेल्या कार्यालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत उलयताले. गांजा अंमली पदार्थासारख्या विक्रीबद्दल विचारिल्ल्या प्रश्नाक तेमी सांगले की गांजा विक्रीच्या टोळीचे मूळ नष्ट करचे काम खाते करतले. शिरसीच्या महिला सांत्वन केंद्र व्यवस्थित कार्यरूपाक हाडल्यार असहायक बायल चल्लेल्या आणि महिलांच्या समस्येक न्याय दिवूक साध्य जातले. तेजे बद्दल आपल्यालो सदांच तेंको मेळटलो अशें तेमी अभिप्राय व्यक्त केलो. तशेंच नगरसभेचे पायप चोरी प्रकरणाच्या पत्रकारान विचारलेल्या प्रश्नाक उत्तर दितना तेमी सांगले आपूण नवीनच ह्या पदाचो ताबो घेतला. हेजो तपशील घेवन योग्य क्रम घेतले अशी तेमी विश्वास दिलो. पत्रकार परिशदेत शहर ठाण्याचे PSI नागप्पा B आणि खात्याचे इतर अधिकारी हजर आशिल्ले असे प्रसार माध्यमाक कळयला. ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಆಗಿದೆಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಇನ್ನೂ ಇನ್ಸ್ಟ್ರೂಮೆಂಟ್ಸ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇನ್ನೂ ಬಂದಿಲ್ಲ ಆಕ್ಚುಲಿ ಹೇಳ್ಬೇಕು. ಸೊ ಇನ್ಸ್ಟ್ರೂಮೆಂಟ್ ತಗೊಳ್ತೀವಿ ಮತ್ತೆ ಆದಷ್ಟು ಕ್ಯಾಮ್ರಾನ ಇನ್ಸ್ಟಾಲೇಷನ್ ಮಾಡಕ್ಕೆ ನಾವು ಒಂದು ಪ್ರಪೋಸಲ್ ನ ಕೊಡ್ತೇವೆ. ಸೊ ಅದ್ರ ಜೊತೆ ಟೆಕ್ನಿಕಲಿ ಏನೇನ್ ನಾವು ಮಾಡ್ಬೋದು ಅದನ್ನ ಮುಂದಿನ ದಿನದಲ್ಲಿ ನಾನು ಇವಾಗ ಬಂದಿದ್ದೀನಿ ಇನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಏರಿಯಾನ. ಸೊ ಪಾರ್ಕಿಂಗ್ ಏರಿಯಾಸ್ ನಾವ್ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ಬೋದು ನಗರಸಭೆ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡ್ತೇವೆ. ಸೊ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಅಂತ ಫರ್ದರ್ ಆಲ್ಟರ್ನೇಟಿವ್ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ಸ್ ಏನಿದಾವೆ ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ನಾವು ಚೂಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಎಷ್ಟೋ ಬ್ಯಾಂಕ್ಗಳು ಮತ್ತು ದೇವಸ್ಥಾನಗಳಲ್ಲಿ ಸಿಸಿ ಕ್ಯಾಮೆರಾಗಳಿಲ್ಲ. ಈ ಮಳೆಗಾಲ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಕೆಲವು ಕಡೆ ಕಳ್ಳತನ ಆಗಿದೆ. ಆ ಬಗ್ಗೆ ಸಿಸಿಟಿವಿ ಮತ್ತು ಆಯ್ತು, ನಾವು ಟೆಂಪಲ್ ಏನು ವ್ಯವಸ್ಥಾಪಕರಿದಾರಲ್ಲ ಅವರಿಗೆ ಮತ್ತೆ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಏನು ಜಂಕ್ಷನ್ಸ್ ಇದಾವಲ್ಲ ಸೊ ಅಲ್ಲಿ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಇನ್ಸ್ಟಾಲ್ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಒಂದು ರಿಕ್ವಿಸಿಷನ್ ಅಂತ ಕೊಟ್ಟೆ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಹೌದಾ, ಯಾವ ಸ್ಟೇಷನ್ ಅಂದ್ರೆ कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगम स्नान निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एफिलिएशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय चित्ताकुला सदाशिवगड कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.